Headlines brought to you by Panchamruta. Rohini कोर्टान भायर आयलो लुथरा भावांचो जामीन अर्ज. सरपंच आनी सचिवाक अंतरीम थकाय. आपूण स्लिपींग पार्टनर म्हणटा अजय गुप्ता. 7 दिसांचो रिमांड. लुथरा भावांक बेगीनूच हाडटले, चवकशेक सहकार्य केले ना जाल्यार सेक्रेटरी करतले अटक. सगळे क्लब आनी रेस्टॉरंटांचे जातले ऑडिट, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. जिल्हो पंचायत वेंचणुकेच्या तोंडार केतन भाटीकारान मगो सोडली. फोंडेची पोटवेंचणूक आनी झेडपी उमेदवारी वयल्यान मगो कडेन आशिल्ले मतभेद. जिल्हो पंचायतीच्या 50 मतदारसंघा खातीर 226 उमेदवार. सांकवाळे सगळ्यांत चड 8 उमेदवार, जाल्यार कवळ्या आनी पाळी दरेकी 2 उमेदवारांनी भरले अर्ज. मनोजान माणिकराव ठाकरेचेर केल्ल्या स्टेटमेंटा वयल्यान काँग्रेस आरजीपी मदीं पेटले शाब्दीक युद्ध. काँग्रेस म्हणटा मनोजान माफी मागची, मनोज म्हणटा काँग्रेसीन मागची माफी. एसआयआर मोहिमे खाला मतदारांचे रिव्हेरिफिकेशन पुराय. 1 लाख फॉर्मा एएसडीडी, 1,85,000 फॉर्मा अनमॅप, 10,85,000 फॉर्मा गृहीत.